भणिनान भावनो आमी बावतिस्मा वरवीं आनी थिरावणेच्या संस्कारा वरवीं जेजू सगळे सारकी भितुल्ल्यान एक जावन जियेता पयले वाचपान आमकां सांगलां तें जें आमचें जिवीत आसा तें थंयसर उल्लेख केलेलो आसा आमी सांदे ताचे कुडीचे आनी आमी सगळीं जाणां इगोर्ज म्हणटा न्हय इगोर्जाची कूड आमी सगळीं ते कुडीचे सांदे आमी सगळीं जाणां बरोबर हांगसर ताका हाजीर करता दोगां ओ तेगां म्हज्या नांवान एकठांय जाली की ना हांव थंयसर आसा ताणें आमकां सांगलां तर हांगसर आमी जेजू अणभवता म्हज्या भयणीन भावनो आमी दर दिसा जेन्ना हांगसर सकाळचे मागणें करता पांचांक सावन केन्ना केन्नाय म्हणून हेतू आडकडी येतात आमकां कितें कितें सारकें जायना पूण तेन्ना आमकां ताणें बरे भाशेन त्या मागण्यांतल्यान हें दाखयलां की आमी ताचे सोबे आसा न्हय आनी तो आमचे सोबे आसा आमी पयले सुवातेर ताका एकवटोन रावता ताच्या जिवीताचेर तेरसांतल्यान नदर मारता कित्याक ताचें जिवीत आमचें जिवीत आमचें जिवीत ताचें जिवीत ते पोरी मागीर आमी पवित्र भोजवणेंत वेळ सादता पवित्र भोजवणेंत वेळ सादतना कोण सादता आमी ताचे कुडीचे सांदे जाल्यार तो हांगसर आसा तेन्ना आमी ताका पळयता आनी तो आमकां पळयता पूण हें सगळें ताचे सगळेंच भितरल्यान घडटा आनी हे भाशेन तर आमी ताका हाजीर जावन पवित्र साक्रमेंतान पळयत जाल्यार आमी ताका सगळे मदें पळयतले तो आमकां घडीक दिसचो ना कित्याक आपलेपणाचो गैरीम आमचेर आसा आनी आमी ताका लागून आमचे भितर आसा तो ताका पळोवंक जायना ना म्हणून दुसऱ्या सोबे हे भशेन पातोक आमकां आडायता पूण आमी तर तो गैरीम ताकाच ओपून दीत जाल्यार सगळी नितळकाय येतली आनी आमी तो आमचे सोबे आसा कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें आमी आमचे वस्तूंक आमचे हुशारकायेन न्हय पूण सगळें ताचे सोबे धरून पवित्र आत्मो आमचे सोबे कितें म्हणूंक जाय तें म्हणटलो म्हणून जेजूनच आमकां सांगलां तर हे परी ह्या सगळ्या सांता भक्तांनी आपलें जिवीत दर दिसा त्या पावंड्यार ती वाडत गेली आनी खोलायेन आपलें जिवीत जेजू सोबेन जियेली हाका लागून एक मात्र आमी मनांत धरूंक जाय जेन्ना आमचेर कोणूय कितें वायट उलयता कोत्ता तेन्ना आमी घाबरोंक फावना तेन्ना आमी कितें करूंक जाय तेन्ना ती आमकां कितें म्हणटात आनी आमचे मदीं कसली भावना चिंतना उत्पन्न जातात ती सगळीं जेजू सगळें दवरूंक जाय आनी ही बरी दवरली की ना तो आमकां शांती हाडटा आनी कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें तो आमकां दाखयता त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय पूण कित्याक लागून सदांच तांकां जिखून घेवंक ताचें सरशें हाडूंक आमी कितें करता दुसऱ्यांक मारून उडयता दुसऱ्यांक काडून उडयता तें चलचें ना तें तांकां सदांच आमी पोत्तून जेजू सगळें हाडूंक जाय ही आमकां संदी आनी हे भाशेन आमी अदीक क्रिस्ता सारकें जाता ही हे भाशेन हे सगळे सांत भोग जियेताले तांच्या जिवितांतल्यान आमकां तेंच दिसता ते केन्नाच भियोंक ना जेन्ना आडकळी येतली तेन्ना त्यो आडकळी ताणें तांचे जेजू सगळें धरून तातूंतल्यान ते पासार जाले आपलें जिवीत पुरान ताणें वारयलें पूण तांकांच जिखपाक आनी जेजूच्या ताप्यान तांकां करच्याक ही पोरी आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक घडोवन येवनी आमचे आत अशें उठयेन दवरया दोळे बंद करया एकूच मिनोत प्रत्येक संस्कार घेतना जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान पांयची बोट आसा थंयसर तांणी तकली मेरेन भरोन येता आनी हो गैरीम पातकाचो आसा तो आमी भायर काडया आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान जें आमी ताचें सारकें करिना म्हणिना तें सगळें ताचें सोबें ताच्या नांवांतूच भायर काडया आनी तो आमकां तातूंतली नितळकाय हाडटलो आनी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक आपल्या पवित्रपणान भरून काडटलो आमी सगळीं जाणां पातकी कित्याक आपलेपणानूच आमी जियेतात तसलीं मनशां पूण हें सगळें पातोक आमी एकामेकाचें जाणो आनी आमी कितें करचें तें समजना खूब फाटी आमी एकामेकाचेर निशेध मारता आमी नितीन तांकां भायर येता पूण तांकां सगळीं जाणांक आमी जेजू सगळें हाडया प्रत्येक संस्कारान तांकां जेजूच्या ताब्यांत करया आनी आमी सगळीं जेजू सारकीं उदीक आनी उदीक जावया आमेन.